आता म्हापसा ट्रॅफिक डिपार्टमेंट त्यांचे हांव देव बरें करूं तशेंच आमचो ट्रॅफिक PI मालन सराचे देव बरें कित्याक हांगा बॅरिकेडिंग केल्लेलें आहा। शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा आहा। म्हापसा पानकाराच्या शॉपा फुडल्यान डी पानकार आहा तेच्या फुडल्यान हांगासर ज्यो गटर लीड आहा हे पळय कितें जाल्या परिस्थिती पळय ह्यो गटर लीड भितर पडल्यात। हो मनीस हो चलोन वयताना भितर पडून मोडटलो नाल्यार नाक पळय कितें जाल्या ती परिस्थिती हांगासर आनी हें आहा तें मोडपाचें आहा हे पळय हें मोडपाचें आहा। हांव आसल्या गटर लिडाचेर कितलेच व्हिडियो केलेले आहा हांगा सुद्दां व्हिडियो केला हांवें मागीर हांगा फातरी घातल्यात हेवटेनूय सेम जाल्लेले फातरी घातल्यात फुडें स्टेट बँके कडेन थंयसर जाल्यार म्हाजे 5 ते 6 व्हिडियो जाले ह्या गटर लिडांचेर तेन्नाय तेंच्यांनी मागीर वेल्डिंग मारून घातल्या म्हणजे वेल्डिंग मारून चलना ते मोडटात तशेंच म्हापसा अर्बन बँक फुडें थंयसर जाल्यार सामकी परिस्थिती इतली जाल्ली की कितल्याच फावटी त्यो मोडल्यो लोकांचे पांय गेले आतां तेजेर तेंच्यांनी नेवे हाडून घातल्यात गटर लीड तें एक बरें काम केलां म्हणजे हें सामकें डेंजरस जालां हें पानकार शॉपाच्या फुडल्यान सारकें तशेंच आमची मेन गेट आहा गणपती पुजता थंयसर हें ह्यो ज्यो फातरी घातल्यात तसल्योच फातरी थंय घालपाचें तेन्नाच घालूंक जालें आतां जाल्यार आतां चड डेंजर जालां तें पळय कितें आहा तें कितलें रूम जाला पळय सामकें डेंजरस जालेलें आहा। आतां कोण चलोन येत असो कोण चलोन येत वयरसून चलोन येत ताका दिसचें ना तसोच हांगासून जर कोण असो जर चलोन कोण वता तेन्नाय प्रॉब्लम जातले जाता इतले बेगीन करा येता हें नाल्यार कितें जावं शकता हांगा कितें तर लावचें पडटलें अश्यो गाडयो येतात ती गाडये पेट वदनान दुसरी पळय ही मोडटली पळय कितें जाता तें 2 व्हिलराचेर जाल्यार तुका पळोवपा येत ना तो डायरेक्ट भितर वयतलो तो। आतां ट्रॅफिक PI मालन डिसोजा सराक फोन केला आतां की हांगासर एक बॅरिकेड हाडून लावचें म्हणून जाल्यार सामकें डेंजरस आहा हें फाटल्या फावटी तेंच्यांनी स्टेट बँके कडेन जाल्लें अशें तेन्ना ट्रॅफिक PI फोन केलो तेणी बॅरिकेडिंग केल्लें आनी 2 दिसांनी मुन्सिपाल्टीन तें थंयसर कामूय केल्लेलें तेन्ना नूतन बिचोलकार म्हापसा मुन्सिपाल्टी प्रेजिडेंट आसली आतां जी प्रेजिडेंट आहा मिसेस प्रिया मिश्रा तिका रिक्वेस्ट आहा म्हाजें की हें सामकें डेंजरस आहा हें इमर्जन्सी फाल्यांच्या फाल्यां हें जावंक जाय काम नाल्यार हांगासर कोणूय भितर पडटलो पांय तेजे मोडटले तोंडूय आपटून तो मरोंकूय शकता इतलें सामकें डेंजरस आहा हें। कितें म्हणटा हेजेर तूं? हाय शेखर हय कसो आहा? हां बरो कितें म्हणटा बरें काम करता तूं असेंच तुवें करचें काम सगळ्यांचो सपोर्ट आसा तुका जाल्यार आयज हांव हांगा स्कुटर घेवन येयल्लो दनपारचो जाल्यार आयज स्कुटीचो टायर म्हाजो गेलो म्हाजी इलेक्ट्रीक बायक आनी इतलो त्रास जालो तेन्ना तुजो उगडास जालो आतां सडनली परतून हांव हांगा येयलो कित्याक कामाक दनपारां म्हाका कोण मेळोंक ना म्हणून आनी तूं दिसलो सकाळीं तुजो उगडास येयल्लो हांव म्हणटा खूब दीस जाले तुवें काडूंक नाकाय म्हणून व्हिडियो तूं हांगा खूब व्हिडियो काडटा तरी आसतना तूं म्हाका मेळ्ळो थँक्यू सो मच आनी हें मातशें काम करूंक जाय आमचे आमदार पळय यो पर्रान येवन पळय कितलें काम बरें करता ते आमचे रोड पळय इतले बरें केला गार्बेजीचें काम बरें तूं ते आयज ते वोडाफोना कडेन गेल्लो हांव जाल्यार सगळो कचरो इतलो कचरो थंय पांय घालूंक मेळना पळय तेन्ना जोशवान मातशें हांगासर लक्ष घालचें अदरवायज तेणी मातशें मुन्सिपाल्टीक सांगून हांगा काम करून घेवचें कोणाय आतां पळय हांगा रात जाली हो पळय वयता हेंचे पांय बी पडोन न्हू हांगा मोडटलो मातशें प्लीज हें करून घ्या आमी म्हापशेकार न्हू पुणून तरी आसतना एक सांगता धाडटुलें मार्केट आनी तूं हांगासर बरें काम करता सो अशा लोकांनी हांगासर सांबाळून वयचें पळय खंयचीय गाडी पळय कितें जावंक शकता ओके थँक्यू शेखर भाई थँक्यू हां इशू आहा ह्या गटर लिडाचो ह्यो ज्यो गटर लीड आहा 2 भितर पडलेले आहात फाटल्या 15 दिसांक मातशें मोडलेल्यो आनी तिसरी आतां भितर पडपाची आहा ही हलता सामकें डेंजरस जाला 2 पडल्यात म्हळ्यार एकूच दिसता भितर हे पळय एकूच दिसता दुसरी कोणी चोरून व्हेलीशी दिसता म्हाका दुसरी दिसना। नमस्कार हांव प्रतीक प्रकाश शिरोडकर आमी आज आसा पानकर हार्डवेअर शॉपा कडेन म्हणजे मुन्सिपाल्टीच्या मेन गेटीच्या समोर तुम्ही पळोवंक शकता तेचे हांगा मेटल गटर लीड्स काडटल्ले आसा असले म्हापशान खुबशे जाग्यांचेर आसा तुम्ही पळोवंक शकता जेन्ना शेखर भाईन हेचे पयलीं खूब व्हिडियो केल्ले आसा हेंचेर हे SBI कडेन ती फुडें घातला आमची म्हापसा अर्बन बँके कडेनय घातल्ले तें आनी तेन्ना एक शेखर भाईन व्हिडियो केल्लो तेचेर की जेन्ना तो थंयचे मेन तुटल्ले तेन्ना तेचे परत व्हिडियो करून लास्टाक तेणी हे सगळे चेंज करून नेवे घातल्ले
नेवे घातला तेन्नाच्यान ते आतां घट आसा. आतां तुमी जाणा ते आतां खूब वर्सां पासून हे असले घातल्ले आसा. तर हेणी खूब ताण घेतलो आसा. कितलेशेच व्हडल्या व्हडल्या गाड्यांचो ट्रकांचो व्हडले व्हडले टँकर वतात ती हेका पेट्रोल पंपाक लागून. सो हेचेर ताण कंटिन्यू पडत आसता आनी ताका लागून हे आतां वीक जाल्ले आसा. तुमी पळोवंक शकता हे 2 जे आसा तितूंतले बार हे 2 बार तुटल्ले आसा. एकटो बार तर सकयल पडला भितर. दुसरो बार आसा तो दुसरो बार खंय गायब जाला देव जाणा. हो तिसरो आतां आसा तिसरोय मोडून पडटलो. हांव उबो रावल्यारय पडोंक आसा तेजेर तो. आनी तशें हे हळू हळू करून मागीर सगळेच पडटले. आतां कोणाच्यो ज्यो बारीक टायरांच्यो गाडयो आसता पळय त्यो हितून स्टक जावन रावूंक शकता. व्हडल्या टायरांक व्हडलो प्रॉब्लम जावचो ना. पण कोणाचे स्कुटरूय बी आसा ते बाबडे डायरेक्ट भितरूय पडूंक शकता. कोण चलता आसतना कोण समज वयर पण समज चलता तर तो डायरेक्ट पांय घालून तितून पडूंक शकता. तर हेचेर खुबशे व्हिडियो हेचे शेखरबाईन कितलेशेच वर्साच्यान गेल्ले आसा. हे कितें न्यू ना. एवरी टायम तेणेच व्हिडियो करूंक जाय आनी तेणें व्हिडियो करून जातकीरूच हितून कितें म्हणटा ते चेंजीस जाता. तुमी पळोवंक शकता त्या सायडीन फातऱ्यो घातल्ल्यो आसा. अर्दो रोड आसा त्या सायडीन ही कॉन्क्रीट कवर्स आसात. अर्द्या रोडाक कॉन्क्रीट कवर्स घातला आनी अर्द्या रोडाक हे मेटल घातला. एक तर तुमी करता जाल्यार सगळेच हे मेटलाचे करूंक जाय आशिल्ले बरे क्वॉलिटीचे सारके हेवी ड्युटीचे सगळो ताण सोचूंक पावतलो. पण म्हाका दिसता मुन्सिपालिटी जाण आशिल्ली एका हे PWD जी ऑथॉरिटीज आसा त्यो जाणा आसतल्यो की हो सगळो ताण घेवंक पावनात म्हणून हे मेटल. म्हणून तेणी अर्दे घातला थी फातऱ्यो आनी अर्दे हे ओपन सोडल्ले आसा मेटल घालून. हांव मागता एक तर तुमी करता जाल्यार सगळेच फातरीचे करात. परफोरेटेड फातऱ्यो मेळटात बऱ्यो बऱ्यो. तितूंतल्यान उदक सगळें सिपेज जावंक शकता. कारण वयल्यांतल्यान जें उदक येता सगळें तें हांगाच येता. हांगच्यान ह्या ट्रेनान वचून तें फुडें वता. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी एक बरे आतांचे न्यू टॅक्नॉलॉजी येयल्ली आसा. परफोरेटेड व्हडले व्हडले जे ब्लॉक्स येता कॉन्क्रीट ब्लॉक्स ते घालून फूल रोड तुमी करूं शकता. नाल्यार हे मेटलाचे हे तरी चेंज करा. कारण हे आमी जाणा आतां कितलेशे दीस जाले हे आमी पळयता. पयलीं एक तुटली मागीर दुसरी तुटली. आतां हळू हळू तिसरी तुटूंक लागला. ही एक दिसान ही तुटतली मागीर आनी फुडें तुटत रावतले ते एक. सो हांव मागता ऑथॉरिटीजां कडेन बेगिनात बेगीन काम करचें. हांगा पयलीं मेन म्हणल्यार एक बॅरिकेड नाल्यार कितें तरी घालून आतां तरी लोकांक प्रोटेक्ट करचें. कारण आमी आतां हांगा रस्त्याच्या मदें उबे रावला लोकांक दाखोवंक लागून की हांगा एक व्हडलो खड्डो आसा तुमी पडूं शकता म्हणून भितर. सो हांव मागता की आमी आतां वतले जेन्ना पण तुमी हांगा एक अशें बॅरिकेडींग बी करचें कितें नाल्यार ऑन अर्जंट बेसीस हें काम करचें. आशा लायता बॉर्डर गाडी टर्न मारूंक मेळचें ना इतकें पुरो इतक्याक चक्कन करूंक ना आतां हें सुद्दां घातलें आतां पुरो न्हू इतलें. हय मातशें फाटीं घेया. नाका रे ना रे कोण इतक्याक चको येवचा ना रे पळय इतक्याक कोण तो लागीं कोण येवचा ना आनी ओडूं नाका. हेजेर घेया. गोंयान गोंयपाचें सर. हां गोड गोड पुरो न्हू. आतां म्हापसा ट्रॅफिक डिपार्टमेंट तेंचे हांव देव बरें करूं. तशेंच आमचो ट्रॅफिक PI मालन सराचें देव बरें कित्याक हांगा बॅरिकेडींग केल्लेलें आहा. सद्या मातशें आमी टेंशन आमचें गेलां कित्याक हांगा तर कोणूय पडोंक शकताले म्हणून. आतां फाल्यां पळोवया मुन्सिपालिटी कितले बेगीन काम करता तें कित्याक सामकें डेंजरस आहा हें.